उभे राहूया. सुरुवातीक आमी गीत गायतले हांव A9 पेज नंबर 4. A9. Bapak Buddha Gatmya Gayon Guru Leya Deva Moga Kaya Halo Ubaleya Bapak Buddha Gatmya Gayon Guru Leya Deva Moga Kaya Deva Utoraiku Jiwit babak beto Sukli ekay saya Deva moga kaya Deva utoraiku Jiwit babak beto Sukli ekay saya Deva moga kaya. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका देव कृपा. ह्या मिसांत इंतेसांव दिला बरी भलायके खातीर आनी बरी सर्वीस मेळूंक लॉरेन्स डि सिल्वा आपल्या खासगी इंतेसांवा खातीर मागता. फातिमा विएगश बरी भलायकेक आनी घराब्यान शांती. आंतोनिया मार्कीस बरी भलायके खातीर. शर्मन डिकुनिया बरे भलायके खातीर आनी खासगी इंतेसांवा खातीर. देजिदो आनी जेरुशा फर्नांडीस देवाक दिनवासो आयज वाडदीस समोर उरता. बेनेडिक्टो फेर्नांडीस देवाक दिनवासता आनी मीस भेटयता. ग्लॅडसन सोजा तशेंच दिनवासनेच्या मनान. तिरिजा फर्नांडीस बरे भलायके खातीर आनी कुटुंबान शांती. पावलो फर्नांडीस आनी खासगी इंतेसांवा खातीर आनी बरे भलायके खातीर. सायनोला कार्दोसो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणांनो, दर एक दीस आमच्यो जबाबदाऱ्यो पाळून खोंती हुस्के काडून जिविताची यात्रा आमी चलतांव. कांय पावटी आमी थकतांव, निराशी जातांव वो जिविताची दिशा खंय वेता ती आमकां समजना. आयच्या सर्वेस्पराचें उतर वेल काडून खुर्सार दिश्ट घालून आमकां आमंत्रण कोत्ता. जे पोरी इस्रायल पोरजेन पित्तूलच्या सोरपाक पडून पेकोणी अणभवली तेच पोरी जेजूचे नदर मारून आमकां बॉल आनी पेकोणी मेळटा म्हूण उगडास कोत्ता. खुर्सा वरवीं जेजू सादारण जिविताच्या अडचण्यांक पावपी देवकीक मोग प्रकाशभरीत कोत्ता. खुर्साचे नदर मारून देवकीक मोग अणभवया. ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ताना ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमची सगळी कुशालकाय आनी आवाहन सोम्या जेजू मुखार घालून ताच्या जिवीत दिवपी मोगाक उक्ती रावूंक आमकां कृपा आनी बॉल मागुया. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयजतावन आमी मिलाग्रीच्या खुर्साचे परबेक तयार जाता. आनी आयज कांय बरो अर्थाभरीत विशय खुर्साचेर नदर मारुया. देवीक मोग अणभवया. लेट अस गेज अपॉन द क्रॉस एंड एक्सपिरियन्स डिवायन लव. आयज व्हॅलंटायन दीस समोर उमताव. जायते जाण उतरांनी म्हणटले आय लव यू, आय लव यू, आय लव यू. द वर्ल्ड विल से विथ वर्ड्स, Christ said it with his wounds. The world will type with ink, Christ wrote it with his blood. खुर्सा वसलो आनीक मोग
खंयसरूय मेवचो ना आमकां. आनी ताका लागून कोणूय आमचो कितलोय मोग करूं, पूण कोणाच्यानूय जेजून केला तसलो मोग करूंक जावचो ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हे नियाडूंक आख्खी 9 दीस आनी परब आमकां आपयता. हे मीस आमकां फडादीक जावूंक आमी बातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी दूख धरून बरोबर म्हणुया. हांव बातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगता. आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. थोडो वेळ आमचे दोळे धापुया. कितें तूं मागूंक आयलय, कितें तुका जाय भावार्थान ह्या दोंगरार तूं आयलय. भावार्थान तुजें इंतेसांव मागणी ह्या मिसान दवर. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुडाक उबारूंक आनी तुज्या पुतान जमनी तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे व्हडव्हड्यांनी हिणपण भोगचें म्हूण ओगोणीत जाणवाईन आनी मोगान तूं वेतारा आयले. हो गूट ओडकून तुजो प्रेमीत मोग आमी वाकांटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेळ्ळ्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. लोकोटीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वयल्यान सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. तीं देवाचेर आनी मोजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर साडलीं. ह्या अरोन्यांत आमी मोडच्याक हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकांक मोदें
उज्याचे सोरोप धाडले. लोकांक चाबून ताणें इस्रायेलांतक जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो, सोरेस्पोराचेर आनी तुजेर आड उलोवून आमी पातक केलां. सोरेस्पोरान आमचे सोशिल्ले हे सोरोप पयस कोरचे म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कोर. मोइजेसान पोरचे खातीर विनोती केली आनी सोरेस्पोरान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कोर आनी तो एका काम्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटच मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका काम्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब सोरेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हणुया, सोरेस्पोरान केलां केला तें ते कधीच कधीच विसरूं विसरू नये. नये. म्हजो उपदेश चीत दिवन आय. म्हजे पोरचे हांव सांगूंक वेतां ताका कान दी. ओपाऱ्यांनी खबर सांगता, पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्यां मुखार उगडापे करता. जबाब सोरेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना ती तांकां सोडूंक लागतालीं आनी काळजांत तावन ताचेशी पोत्तोतालीं. तेन्ना देवान आपलें कोडोक म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब सोरेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडापुरतें मात ते तांचें उलोवप, तांचे ओठांचीं उतरां फोटकिरी तांकां दिल्लें उतर काळजांत तीं सांबाळिनासतालीं. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जालीं. जबाब सोरेस्पोरान केला ते कधीच विसरू नये. पूण आपले वडे कोनवालायेन ताचे पातक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध ताचेर चोडूंक दिलो ना. जबाब सोरेस्पोरान केला ते कधीच विसरू नये. शुपतमनाक सगलीं उबीं रावया. Soresporak soyca, Soresporak soyca, Soresporak soyca, Soresporak soyca. सोम्या जेजू क्रिस्ता नोमान वंदोन मोहिमा. स्तुती दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. Soresporak soyca, Soresporak soyca, Soresporak soyca, Soresporak soyca. सर्विसपूर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवांवां पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणी संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पण पुता वरवीं संवसाराचें थारोण जोडच्या खातीर देवान पुताक संवसारान धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें
शुभ वर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आख्खो संवसार व्हॅलंटायन डे समोर उमता आनी आमचो विशय जावन आसा कुर्साचेर नदर मारुया आनी देवीक मोग देवाचो व्हॅलंटायन मोग आमी अणभवुया. मोगाच्या भावा भयणो, संवसार जो मोग सोसमोता तो असो. गेल्या वर्साक जुनाच्या म्हयन्यान तुमी जाणा आसतली, बेंगलोर तावन मोग करनारा चेडो आनी चेडूं गोंयांत आयलीं काजार जावंक म्हणा. तांणी मोगान भोंवताना एकामेकाक जायतें आस्वासन दिलें. आय लव यू, हांव तुजो मोग कोत्तां, आय कॅन डू एनीथींग फॉर यू. तुजे पासत कितेंय करूंक हांव तयार आसा, कितेंय दिवंक तयार आसा, हें आस्वासन दिवन ती गोंयांत आयली. आनी गोंयांत येतूच थोड्या दिसांनी ह्या चेड्यान ह्या चेडवाक दारुणायेन मारलें. ताचो गोडो कातुरलो आनी एका सावथ गोवाच्या रानांत तिका सोडलें. द बॉय स्लिट द थ्रोट ऑफ दॅट गर्ल. दिस इज द लव. संवसारी मोग मोगाच्या भावा भयणो, हे भाशेन तूं म्हाका हें दिता तेन्नाच हांव तुजो मोग कोत्तलो. तुवें हें केल्यारूच हांव मोग कोत्तलो, तुवें म्हजो मोग केल्यारूच हांव तुजो मोग कोत्तलो. हें तर जायना जाल्यार त्याच मोगाचो फोग हे भाशेन जाता. ह्या चेड्यान कितले पावटी म्हणोंक ना जायत आय लव यू. ह्याच उतरांनी घोडे ताणें आय हेट यू म्हणून ह्या चेडवाक कोबार केलें, दारुणायेन मारलें. आतां हांव मोगाच्या भावा भयणो, आयज आमी कुर्साचेर नियाळ करुया. खरो मोग कोणूय तरी आमचो केला आनी कोणूय आमचो कोत्ता आनी कोणूय तरी फुडाराक कोत्तलो जाल्यार हो कुर्साचेर मोग जावन आसा जेजूचो. The greatest symbol of Valentine or love is the cross. आतां लागून मोगाच्या भावा भयणो, आयज हाचेर आमी नदर मारुया. The world may give you things on the Valentine, but Christ has given you everything, even the last drop of his blood. The world may give you kisses, but Christ received kiss of betrayal from Judas. The world may give you hugs. Christ hanged on the cross. The world may give you best of the perfumes on Valentine Day. Christ poured the precious perfume that is his precious blood. The world may give you chocolates and sweets. Christ took suffering on the cross. The world may give you teddy bears and soft toys. Christ received sharp thorns. The world may say, I love you. Christ said, I love you and therefore I die for you. The world may say, I love you with words. Christ said it with his wounds. The Valentine, the world may say, I love you with ink. Christ said it with his blood. The world may give you something that is easy to give. Jesus gave something costly to give, and that is his life. मोगाच्या भावा भयणीनो, हाचेर नियाळ करुया. संवसार आमकां दितलो वस्तू, पूण देवान जेजून आपले रोगोत निमाणो थेंबो पासून
ताणें दिलो. आयज असलो मोग एकामेकाचो आमी करुया. जायते पावटी आयकूंक येता फादर इतल्या तेंपान मोगान बोल्ली आनी अकस्मात विस्वास घात केलो, सोडून दिली. केन्नाय चेडो पिसो जावंक पावता, चेडू पिशें जावंक पावता. कितल्या जाणांचे ह्या मोगान नांव पिड्ड्यार जालें. आयज मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज असलो मोग, संवसारी मोग आमकां मेवचो ना. आमी पयलो जेजूचो मोग करुया. लेट अस हॅव द फर्स्ट वॅलंटायन, दॅट इज जीजस. आनी आख्खे संवसारान तूं मोग करूंक पावतलो. मोगाच्या भावा भयणो, जायतीं मनशां जेजूच्या पावलांनी चलतात. अशें न्हय की आख्खो संवसार फटकिरो. आमी पातकी जावनूय जेजूच्या कुर्साचेर नदर मारता. जशें जेजून कुर्साचेर तावन इतलो मोग केलो, कुर्साचेर तावन जेन्ना ताचेच मनीस हो घात करूंक लागले, ताच्याच मनशांक जाणें बरें केल्लें ते इंग्राज जाले, ताणें कुर्सार तावन गाडयो मारूंक नात, ताणें कुर्सार तावन 2-3 शिराप सोडूंक ना, पूण त्या कुर्सार तावन ताणें म्हटलें आय लव यू. बाबा तांकां बगूस ते नोकडोत कितें कोत्तात ते. प्रेज द लॉर्ड. हो मोग मोगाच्या भावा भयणो संवसार आमकां शिकोवचो ना. आनी ताका लागून तुमी जाय तो मोग कोत्तात. हांव जाणा एका भावान, तरणाट्या भावाक जेन्ना दोतोरान सांगलें तुज्यो दोनूय किड्ड्यो पिड्ड्यार जाल्यात, तूं आनी वाचचो ना, हो भाव जो भायर आसलेलो तें आयकता आनी आपली एक किडनी ह्या भावाक दिवन जिवीतभर आंकवार रावता. हो मोग भावा भावा मदीं खूद हांवें पळयला. जायते जाण म्हणटात फादर यूकेक थोंडाय म्हाका सोबना, पांय हात मुयेतात. हांव कितें म्हणटा, आरे घरा यो. आनी तो म्हणटा ना, भुरग्यांक बायलेक हांव कितें दितलो. हो तो मोग. जायते पावटी बायल म्हणटा फादर घरान जाता तें जायना सोसूंक, केन्ना केन्नाय सोडूंक दिसता, डिवोर्स दिवंक दिसता. पूण हांव चिंता भुरग्याक लागून, म्हज्या घोवाक लागून तरी हांव हें काजार सांबाळटली. हो तो मोग मोगाच्या भावा भयणो. तुमी जाणा आसतली 1995 वर्साक फादर सावियो दा गामा मिनेझीस ऑल्टर बॉयजांक घेवन पिकनिकेक गेल्लो. आनी जेन्ना हे ऑल्टर बॉयज उदकान बुडटाले तेन्ना आपले न्हूय आसले तरीक आसतना तांकां सांबाळूंक, तांकां साल्वार करूंक आपूण त्या उदकान साल्वार करता करता सोंपता. हो तो मोग. 2010 वर्साक तोर्नाटो पाद्री 38 वर्सांचो फादर थॉमस फर्नांडीस युथाक घेवन गेलोलो. जेन्ना 3-4 यूथ उदकान बुचकोळटाले, आपल्या जिवाची पर्वा करिना, पूण तांकां साल्वार करता करता तो आपलो जिवाची बोली दिता. हो तो मोग. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, असल्या मोगाची आमी खबर करुया. संवसार कितें म्हणटा, आय लव यू टील यू लव मी. पूण जेजू म्हणटा आय लव यू इवन यू बिट्रे मी. हें पेद्रू सवें ताणें दाखयलें, हें पुर्जे सवें दाखयलें. आनी ताका लागून देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या पुताक दिलो. मोग फकत घेना, मोग दिता. लव ऑलवेज accompanies with sacrifice. मोग आनी सॅक्रिफीस, त्याग बरोबर वेता. आयज विचार, म्हज्या बायलेचो तर इतलो मोग कोत्ता जाल्यार दुसरें क्वेश्चन तुका, कितले सॅक्रिफीस तुवें केल्यात. आनी तुका उगडास येना एकूय हांवें सॅक्रिफीस करूंक ना. हो मोग देवीक मोग न्हय, हो संवसारी मोग. जेन्ना एक बायल म्हणटा हांव घोवाचो मोग कोत्ता, उतरांनीच न्हय, कितले सॅक्रिफीस तुवें केल्यात आनी तुका दिसता हांवें एकूय सॅक्रिफीस करूंक ना. हो मोग न्हय, हो संवसारी फटकिरो मोग. भुरगीं जाय ते स्टेटस घालतात, आय लव यू मदर, आय लव यू फादर. हांव विचारता तुवें कितलो तांचो मोग केला, सॅक्रिफीस केल्यात. आनी जेन्ना भुरग्यांक दिसता हांवें म्हज्या आवय पासून कांय सॅक्रिफीस करूंक ना, परतें जाल्यार तांकां रडयल्यात. जेन्ना एक चेडो म्हणटा हांवें कांयच सॅक्रिफीस करूंक ना, परतें जाल्यार तांकां दुखयल्यात. आयज मोगाच्या बाबा भयणो, मोगाक सॅक्रिफीस ना, फकत उतरांचो मोग तो फटकिरो मोग.
आयज व्हॅलंटायन डे जायतीं जाणां म्हणटलीं आय लव यू. जशें पळय हांवें ती पोयम तुमकां म्हणून दाखयल्या. दे वील से विथ वर्ड्स बट क्रायस्ट सेड इट विथ हिज वुंड्स. आनी ताका लागून उतरां नाकात, उतरां नाकात. उतरांनी घडये तूं आय लव यू म्हणचो ना आनी म्हणी बी नाका, पूण कोरण्यांनी दाखय. जेजून केन्नाच म्हणोंक ना आय लव यू, बट द ग्रेटस्ट आय लव यू इज ऑन दॅट क्रॉस. आयज पयलो दीस नोवेनाचो देवीक मोग अणभवुया. आनी हो देवीक मोग आमी दुसऱ्यांक दिवुया. सेल्फीश न्हय, आपसुवार्थी न्हय, आमकां खाली करून मोगाचो मनीस, सॅक्रिफिसाचो मनीस. ह्या वेळार सगळीं आमी दोळे धांपूया आनी आस्क युअर सेल्फ. जेन्ना तूं एकसुरो आसताय कुर्साचेर नदर मार, तो जावन आसा तुजो व्हॅलंटायन, तो जावन आसा तुजो मुकुरनार. जेन्ना कोण तुका सोजमोनान जिवितान कुर्साचेर नदर मार, जेजूकूय एकसुरो कोणूच सोजमूक ना, तो तुका आदार दिता. पूण दुसरे सुवातेर तुज्या घरांत खंयसरूय तूं दुसऱ्याचो मोग कोत्ताय, विचार कितें सॅक्रिफीस हांवें केल्यात. इफ आय लव एनी वन इन दीस वर्ल्ड, anyone, I should ask what sacrifice I've done for him or her. देवीक मोग आमी अणभवुया आनी कुर्साचेर नदर मारून आमचें जिवीत जिवुया. आमेन. सगळीं आमी उबी रावुया आनी आमची मागणी बाबा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी खुर्सार किडायलोल्या सोमयाक पोरगोडटाना देवपोरचेक देवाचे काकलुतीचे, पेकोवणेचे आनी मोगाचे पोरजोळीत उपकार जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. सगळ्या राष्ट्रांच्या अधिकाऱ्यांनी आपल्याक फावो जालोली जबाबदारी पाडून तांचे निर्णय शांती विस्तारतले, नीत हाडटले आनी मनीस जिविताक मान दितले जावंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. संकोश्ट संस्थेल्या सोमेस्तांक केरीत भाशेन पिडेन एकसूरपणान आनी दुखी आसलोल्यांक खुर्सार उमकोळ्ळल्या जेजूचेर नदर मारून शक्ती, बुजवण आनी नवसरलेलो बोरवांसो मेळूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. मिलाग्रींच्या खुर्साच्या आसऱ्याकाल एकटवलेल्या आमच्या भावार्थाच्या समुदायाक देवीक मोगाची खोलाय आनी क्रिस्ताच्या खुर्सा वरवीं काळजां मोनाचें बदलप, दोयाळाय, बोगसणे आनी दुसऱ्यां सोबें प्रिती सेवा दाखोवंक बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. बोसोर्गीच्या बापा, हे आमचे भयणीन आमच्या नांवान मागणी केल्या ती स्विकार कर. त्या भायर जायती मागणी आमी ह्या दोंगरार घेवन आयल्या, त्योय फावोर कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बेडोनेक आमी गीत गायतले हांव C2 पेज नंबर 28. C2.
मोच्या भावा भयणीनो मोच्या तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेऊ. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुडाक पातकाचें बोगसोणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितोड कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सोर काडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं मनशा कुडाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतावन मरण उपसोलें. रुखांतावन जिवीत उपसोवचें. रुखा वरवीं देंवचार जैती वंचालो. रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सार जैती वंचाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे थाडे मेडून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र एवढा उंडो आनी सोरो जेजूच्या मासा रोगतान बदलता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडे. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचे हें रोगत. पातकाचे बोगसोणे मेडच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे मोच्या उगडासाक कुरात. भावार्थाचो गुट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पलोच्योनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सरवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. ह्यो आमच्या पाप सेवा फिलिपनेर आनी सिमियो आमच्या बिस्पांक आनी सगल्या याज्ञकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंस धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोल पळोवंक फाव कर. आनी आमा समेस्तांची लोया करून मागता. आंकवार मये देवाचे मये सांगाती बायगोन जेचो पोती बायगोन दोन दुता आनी सोर काळीन तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताची मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ओ जावन आसा जेजू जाणें आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार आपलो निमाणो रोगताचो थेंबो आमकां दिलो. हो तो देवीक मोग आमी अणभवूंक शेडेच्या जेवणांत आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी
सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमिन्याचो आक्त. मोज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीत मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सुरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. थोडो वेळ आमचे दोळे धांपूया. जेजू आमच्या काळजांनी आयला. The one who truly and sincerely loved us to the last drop of his blood. असलो मोग करपी हो वेळ देवीक मोग आमी अणभवया. फील द प्रेझन्स ऑफ गॉड, दिस डिवायन लव. जेजू तुज्या आनी म्हज्या खातीर मेला ओगेपणी ह्या मोगाचेर नियाळ कर. प्रार्थुया. सोमिया जेजू क्रिस्ता, कुर्साड उमकोळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सातान उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरलें. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवणपणान तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं काल्तिकायेन मागतां जेजू, जो जियेत आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. बसूया. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, पयले सुवातेर तुमकां सगल्यांक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. भावार्थान मोगान ह्या जाग्यार तुमी येतात. तुमच्या भावार्थाचेर आनी जें कितें आमी भावार्थान मागता देवा लागीं, देवाची खोशी जाल्यार तें आमचें मागणें देवान आमकां फावो करूं म्हूण हेंच आमी मागता तुमचे पासत. ही आयची मिसाची मांदावळ करूंक, गायन करूंक, वाचपां करूंक सगल्यांनी आदार केला. तांकांय आमचे दिनवास. आमचे मदें आमचो यादनीक भाव फादर खुलान, ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या आमच्या घरांत ताणें आदीं सेवा केल्या. आमचे गोंयचे दियोसेजीनूय तो सेवा करता. ताका आमी कुडीची ओतम्याची भलायकी फादराक आमी मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. नोवेनाच्या दिसांनी आमचे मिसां, पयलें मीस आमचें सकाळीं 7:15 दुसरें मीस आमचें सकाळीं 9:15 आनी सांजे इंग्लीश भाशेन मीस 6:15 6:15. नोवेनाच्या दिसांनी 3 मिसां आमची. पोरबे दिसा 23 तारखेर पयलें मीस सकाळीं 5:30, दुसरें मीस 7 वरांचेर, तिसरें मीस 8:30 वरांचेर, ताचे उपरांत दोबाजीक मीस 10:15 आमचो आदारी बिस्म साहेब त्या मिसाचें येजमानपण चलयतलो. 10:15, 5:30 in the morning, 7 o'clock, 8:30, 10:15. सांजेची आमची 2 मिसां आसतलीं. 4 मीस आसतले सांजेच्या 4 आनी सांजेच्या 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस आसतले पोरबे दिसा. कोणाकूय मिसां दिवंक जाय
आमच्या केंद्राक कसलोय आदार दिवंक जाय तुमच्यांनी ऑफिसान तें दिवं येता. तशेंच आमचें कॅन्टीन आसा, कोणूय च्या घेवंक सोदता, स्नॅक्स घेवंक सोदता जाल्यार तुमच्यांनी घेवं येता. सगल्यांक आनीक फावटी देव बरें करून निमाणो आशिर्वाद जाल्या उपरांत मिलाग्रीच्या खुर्साचे मागणे बरोबर आमी करुया. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. हे मिसभर देवीक मोगाचेर आमी नियाड केला. होच मोग आमी जेवंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिलाग्रीच्या खुर्साक मागणे. पवित्रा खुर्सा, जेजूच्या कोश्टा मोर्नाच्या पोलोंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुडाचे तारण केले आनी जोडले आमकां बोगसणे पातकाची. देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडले आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं. जेजू बरोबर दायची सासणाच्या सुखाची. खुर्सार मोरोन तूं मोगाडा जेजू बापाक खालतो जालुय. आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाडा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंडावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो कुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करूंक तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो. न्हयच म्हाका बरें करतल्यांचो, पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडी नासलोल्यांचो आनी केरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानांचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सरवडणारा म्हाका जायतें सोंसचें पडटलें, सांडचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगळें म्हटल्यार तुजोच कुरीस. मोगाडा जेजू, हेंच तें तुज्या खुर्साचेर देवसांव खुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्रा खुर्सा, तुजे वरवीं जेजून आदावाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सर वायटाचेर जैत व्हेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. ओगीच रावून तुजे मागणे, तुजो उपकार ह्या वेळार बापाक उक्तो कर. म्हाका आदार दी. हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटांचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर फात्योन रावूंक. देवाचे कुशे परमणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. शेवटाक आमी गीत गायतले I-25 पेज नंबर 132. I-25.